निमाणे कला अकादमीच्या उक्तावणाक मुहूर्त सापडला। 10 नोव्हेंबराक कला अकादमीचे उक्तावण जातले अशी माहिती कला आणि संस्कृती मंत्री गोविंद गावडेन दिली। मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत यांच्या हस्तुकी कला अकादमीचे उक्तावण जातले। खास इफ्फी खातीर कला अकादमी उक्ती केल्या। ओपन ऑडिटोरियम सोडून हेर बाकीची कामां पुराय जाल्ल्याचेय मंत्री गोविंद गावडेन सांगले। आमची कला अकादमी परत एकदा ह्या रसिक जना खातीर लोकार्पण येता त्या 10 तारखेक बरोबर 10 वरांचेर गोयच्या माननीय मुख्यमंत्री डॉ प्रमोदजी सावंत यांच्या हस्तुकी जातलें। ह्या आमच्या परत एकदा उद्घाटन सोहळ्याच्या निमित्त आदरणीय आमचे बांदकाम खात्याचे मंत्री श्रीमान निलेशजी काब्राल, त्याच प्रमाणे स्थानिक आमदार आणि आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टर श्रीमान बाबूशी मोन्सेरात, मेयर श्री रोहित मोन्सेरात, आमचे चीफ सेक्रेटरी पुनीजी गोयल आणि आमचे सेक्रेटरी फॉर आर्ट अँड कल्चर मिनीन डिसोजा हे सगळेच उपस्थित आसतले। त्या कला अकादमीच्या 10 वरांचं उद्घाटन सोहळो जालो नंतर सांजे बरोबर 7 वरांचेर सिद्धिनंदन थिएटर नागेशी हांणी प्रस्तुत केल्लें इथे ओशाला मृत्यू ह्या नाटकाचो प्रयोग जातलो आणि त्या खातीर समस्त जे आतुरतेन वाट पळयत आशिल्ले ते सगळ्या खातीर कला अकादमी आज सुरू जातली अशें एक सांगपा खातीर आजची ही पत्रकार परिशद जावन आसात। मध्यंतरी तदनंतर 20 तारखेच्यान इफ्फी जी गोंयांत जावपाची आसा त्या इफ्फी खातीर सगळीच कला अकादमी ओपन जातली। ह्या कला अकादमीच्या सगळी आमी डागडुजी जी केल्ली जी आसा तातूंत भितर मुख्य जो आमचो ऑडिटोरियम जो आसा, त्याच प्रमाणे ब्लॅक बॉक्स ही ह्या रिनोवेटेड कला अकादमीची एक खासियत आसतली, ज्याची ओरिजिनिटी जे राजांगण स्वरुपाची जो कॉन्सेप्ट जो आशिल्लो, संकल्पना जी आशिल्ली ती आमी परत एकदां इंट्रोड्यूस केल्ली आसा, तिजी ओरिजिनलिटी आमी मेंटेन केल्ली आसा। आर्ट गॅलरी, ज्युरी रूम, त्याच प्रमाणे मिटींग रूम, क्लासरूम, इंडियन क्लासिकल म्युझिक आणि वेस्टर्न क्लासिकल म्युझिक ह्याच्या सगळ्याच्या इन्फ्रास्ट्रक्चर आज रेडी आसा आणि आज परत एकदा आमी कला अकादमी लोकां खातीर लोकार्पण करपा खातीर आज मोठे उत्सुकतेन आनी आतुरतेन आमी वाट पळयतात।